मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक देवाचे आशीर्वाद मागतायच्या पयल्या वाचपांत आमी पळयलें सांपावलो आनी बार्नाबास विविध गांवांनी वचून सुवार्ता प्रगट करनासात अंतियोका सुवार्ता प्रगट करतना थोडे जुदेव तेंचे विरोध रावतात तांकां दगदणी दिवं सुरू करतात त्या देखून थंयचे ते पळून वेतात लिस्त्र्या म्हळ्या गांवांत ते येतात आनी थंय सुवार्ता प्रगट करतना जम्या मदें एक तोंटो आसतलो जल्मांतान तो तोंटो जावन आसतलो सांपावलोची दिश्ट ताचेर पडटा आनी सांपावलो ताका सांगता तुज्या पांयाचेर नीट उबो राव तक्षणच जल्मांतान तोंटो जावन आसतलो तो उबो रावता आनी चलूंक लागता हें पळोवन हे सगळे लोक विजमीत पावतात देवूच मनशाच्या रुपार आमकां भेटूंक आयला म्हणून सांपावलोक आनी बार्नाबासाक ते पुरसांवार व्हरतात आनी तांच्या मुखार यज्ञ भेटोवन ते तयार जातात हें पळोवन घेवन सांपावलो तांकां सांगता भावानो तुमी कितें करूं फुडें सरल्यात आमी देव न्हय तुमचे बरी आमी मनीस आमी तुमचे मदें आयली हांव निज्या देवाची वळख तुमकां दिवच्याक आनी सुवार्ता प्रगट करच्याक म्हणून तांकां निज्या देवाची तांकां वळख करून दिता आनी सुवार्ता तांकां प्रगट करता वय आमी आज पयस सभेन जिवन आसा आमकांय सुवार्ता प्राप्त जाला आमकां मेळिल्ली सुवार्ता आमी हेरां प्रगट केल्यार जायते जाणांक आमी निज्या देवाची तशेंच जेजूची वळख करून दिवंक जाता ह्या संवसारांत जायते जाण देवाचें उतर आयकुच्याक राखून आसात ते देखून आमकां मेळिल्ली सुवार्ता आमी हेरां प्रगट केल्यार आमी निज्या देवाची वळख लोकांक करून दिवंक जाता आनी क्रिस्ताची वळख लोकांक करून दिवंक जाता अशें हेरांक आमी देवाचें उतर प्रगट केल्यार तांणी तें भावडां स्विकार केल्यार तांचें जिवितांत अजापा जिवितांय घडोवंक शकतात आनी जे तेचे देवाचें उतर आयकूंक अत्रे गूण आसात आनी ते भावार्थान देवाचें उतर स्विकार करतात आनी तशें स्विकार केल्या वेळार तांचें जिवी परिवर्तन जाता मात्र न्हय तांच्या जिवितांत देव आश्चर्य अद्भुतांय करता असलो संदेश हे पयलें वाचप आज आमकां दिवन आसा तशें आयच्या बांजलांत जेजू आमकां सांगून आसा जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळता जो कोण देवाचो मोग करता तो देवाचे उपदेश पाळता ह्या उतरां मार्फत आज जेजू आमकां सांगून आसा की आमी केवळ उतरांनी मोग करता म्हूण सांगल्यार पावना बगर आमच्या करण्यांनी तो दाखोवंक जाय कशें भुरग्यांनी आवय बापायचो हांव तुजो मोग करता म्हूण उतरां सांगल्यार पावना भुरग्यांनी आवय बापायची खुशी करूंक जाय आवय बापायन दिल्लें काम करूंक जाय त्या वेळार आवय बापायक कळी जाता भुरगीं आमचो खरो मोग करता म्हणून तशेंच आमचो मोग देवा थंय आमी कितले उतरांनी देवाचो मोग करता म्हूण सांगल्यार तें पावना आमी देवाच्या उपदेशा प्रमाणे देवाच्या कुशे प्रमाणे जेल्यार मात्र आमचो मोग खरो जाता त्यो देखून आज जेजू आमकां सांगून आसा उतरांनी मात्र न्हय बगर करण्या रुपार आमी आमचो मोग आमी खरो करून दाखोवंक जाय केन्ना आमी देवाचें उतर पळता तेचे कुशे प्रमाणे जियेता केन्ना आमी जेचें उतर प्रमाणे आमचें जिवीत आमी जियेता त्या वेळार आमकां देवाचेर आनी जेचेर खरो मोग आसा म्हणून आमी दाखयलें बरें जाता अशें आमचो मोग केवळ उतराचो मात्र न्हय बगर करण्या रुपान आमी तो रुजू करूंक जाय त्या वेळार आमचो मोग खरो जाता असली समजणी मोगाची आज जेजू आमकां वांजेलांत दिवन आसा